Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stella Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. हांव पावना आसलो न्हू हो ते तेंच्यानी प्लॅनिंगूच केल्लो आसलो की तेका मारपाचो तेका सोपोवपाचो आनी त्या टायमार हांव पावलो आनी हे तेंकां ते सक्सेस जावना हितून आमकां इल्लें कितें फकाणां करता कोण अशें दिसलो पयलें मारपाक स्टार्ट केलें मारपाक स्टार्ट घेवन आशिल्ले हातीन मोठे रॉड आसले लोखणाचे मोठे रॉड आसले कमीत कमी एक देड मिटराचे आनी हे करता म्हणटकच हांव आडोवपाक मारता एकदम सडनली मारता म्हणून आमी आडोवपाक हे करता आनी त्या टायमार म्हाज्या हातीन बीन कांय ना सायडीन गेलो थंय कन्स्ट्रक्शन चलता थंय आनी हांवें एक हाती काम मेळ्ळी म्हाज्या लाकडाची ती घेवन येयलो आनी हांवें अशी उबारली पळय न्हू तेणी काडली आनी हांगा मारली म्हाजेर लोखणाचो रॉड तो आनी नारायणाच्या पांयार म्हणून तेज्या पयली तेणी तेजो फ्रॅक्चर केलो फूल पांय आनी ते हे साकवाळ पंचायतींक आसा दिसा ढवळे असो हल्लो जावप हे प्रकरण तुमी कितले गंभीर घेतात गंभीर घेवचें पडटा आमकां फाल्यां काय तेजे हल्लो फाल्यां काय आमचे मरे प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक.